सर्वेस्पराचो पर्व स्वतंत्र परस्वत सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या परसोत्सवते देवाच्या दोंगराचढूया ताच्या मंदिरांत समूया देवाच्या दोंगरार चढूया ताच्या मंदिरांत समूया. देव दीस तुमकां सगळ्याक. देव कृपा दिवं. वगळा बाबून ह्या वेळार आमकां आमी देवाचे आदीन करुया आनी मागोया एकामेका पासून. आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी सगळ्या आमच्या पिडेस भाव भयणींचो उडास करुया. तशेंच मागोया जे आयज आपल्या काजराच्यान जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी ह्या दिसांनी काजराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार मागोया. जांणी आपल्या पासून मागोवंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे अधीन करुया. खेरीत भाशेन मागोया शांती पासत आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी आनी राजकारभारांनी शांती पासत पावलां मारून तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. आयचे मीस देवाक अर्घ आनी दिनवासनीचे मीस भेटयता लविना डायस आनी फॅमिली. आमी ह्या कुटुंबा सांगता देवाक अर्घ आनी दिनवासनी देवया सगळ्या त्याच्या देण्या पासून त्याच्या बरेपणा पासून. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगळा भाव भयणीनो, आयची वाचपाक खेरीत आमकां ही जाणीव करून दितात. जेन्ना आमचेर संकट येता कश्ट दूख येता असल्यो परिस्थिती देव आपल्या आशिर्वादांनी आमकां भरता. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता जेन्ना पयल्या क्रिस्तांवांक तांचेर कश्ट आयले संकट आयले वा तांचो छळ केलो तेन्ना ते सगळे वेगवेगळ्या दुसऱ्या गांवांनी दुसऱ्या शहरांनी पळोवन गेले. पूण थंय तांणी देवाचे उतर परगटले, बरी खबर परगटली, शुभ वर्तमान तांणी परगटले आनी जे कश्ट जावन आसले ते आशिर्वादान भरले वा देवाची कृपा कशी तांकां फावो जाली. पयले सुवातेर जेजूच्या पाटलांतरांक लोक एंटिओकांत क्रिस्तांव म्हणून उलो मारता आनी अशे तरेन हो लोक देवाची कृपा आनी आशिर्वाद आपल्या कश्टांत आडखळेंत अनुभवता. दुसऱ्या सुवातेर म्हळ्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां जून एकल्याक सांगता, हांव बरो गवळी आनी म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात. तो हांव तांकां नांवान उलो मारता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. जेजू खेरीत आपल्या शेळयांक जन एकल्याक नांवान उलो मारता. तांचें जिवीत तो जाणा आनी देखून जेजू आपल्या शेळयां विशीं वैयक्तीक वा खाजगी रितीन तांच्या तो जिवितांत सहभागी जाता. तांच्या दुखान तांच्या सुखान तांच्या दिसपाट्या जिवितांत. आनी म्हणून मुखार भाव भयणीनो, जेजू आमकां जन एकल्याक आपयता की आमी ताचो ताळो आयकोंक आमच्या दिसपाट्या जिवितांत पवित्र पुस्तका वरवीं आनी आमच्या मागण्यांत जेन्ना आमी बसता त्या वरवीं ताचो ताळो आमी आयकून ताचे फाटल्यान आमी वचूं. मोगाळ भाव भयणीनो, क्रिस्तांव म्हळ्यार बेश्टे क्रिस्तांवाचें नांव घेतल्यार आमी क्रिस्तांव जायना. पूण जो पर्यंत आमी क्रिस्ताचो ताळो आयकना आनी ताचे फाटल्यान आमी वचना तो पर्यंत आमी क्रिस्तांव जायना. आनी म्हणून क्रिस्ताचो ताळो आमच्या मागण्यां वरवीं आमच्या दिसपाट्या जिवितांत आनी पवित्र पुस्तका वरवीं आमी आयकून जेन्ना आमी ताचो पाटलाव करता आनी तो दाखयता त्या वाटेन आमी चलता तेन्ना आमी खरी क्रिस्तांव जावंक पावता. ह्याचे पयले वचप आमकां दाखयता ताचे शीस जेन्ना तांचेर कश्ट आयले तांचेर दूख आयले संकट आयले पिडापीड लोकांनी दिली ते निराशीत जावंक नात. दुसऱ्या गांवांनी गेले आनी जे कितें क्रिस्तांव
तांचे जिवीत असले ते तांणी चालू दवरले. आपल्या भावार तूं नको करूंक ना. आनी देखून तांणी दाखयले खरे क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्तान दाखयलेली वाट चलोवंक. जेजू म्हणटा वाट सत आनी जिवीत हांव. ते तांणी अनुभवले आपल्या ह्या जिवितान. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी सोम्याचो ताळो आयकोंक आमकां सोमी उलो मारता, खेरीत आयज लुईस दी मॉन्फोर्ट हेचो आमी उगडास करता. लुईस दी मॉन्फोर्टान सदांच जेजूचो मोग करूंक शिकयले मारये माये वरवीं. सायबीन माये वरवीं ताणें जायत्यांक जेजूचे जिवीत उक्ते केले आनी ताच्या मोगान वाडोवंक आपयले. मारया आमची माय सदांच आमकां सांगता कितें ताचे तुमी आयकात. आनी म्हणून ती आमकां आपल्या पुताच्या मोगान वाडोवंक आनी आपल्या पुताचो सांगात जोडून घेवंक आमकां आदार दिता. तर मागोया आयज ह्या मारया आमचे माय वरवीं आमी सदांच भावार्थांक आमी विस्वाशी रावंक आनी जंय आमी आसा थंय जेजूक आमी साक्ष दिवंक. तर ह्या दिसांत वांटो घेतना ह्या देण्या पासत आमी मागोया. हे पवित्र गूड फावो ते परी संभ्रमूक आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सगळे आमी म्हणुया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तणाव सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासो भाग्यान सदांच सांगपार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, पुनर्जीवन पुनाच्या आयताराचे गूट संभ्रमतेली आमी आमचे सोडवणेचो संतोष जोडूंक फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. पयले वाचप धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. इस्तेवाक पिडापीड दिवंक सुरू केल्ले तेन्ना जळीमळी शिंपडेलो तो भावाटिल्लो फिनिजियेक, सिप्रुजाक आनी अंतिओकियेक पर्यान पावलो. पूण जुदेवा भायर आनी कोणाकूच ती देवाचे उतर परगटी नसली. पूण त्यांतली थोडी जाणां सिप्रुसाच्या आनी सिरेनाच्या गांवची ती अंतिओकियेक गेली आनी थंय ग्रेक लोकांकूय सोम्या जेजूचे शुभ वर्तमान परगटूंक त्यांनी सुरू केले. सोम्यान तांकां आदार दिलो आनी जायतीं जाणां भावाट दवरून सोम्याशी परतली. ही खबर जेरुजलेचे पवित्र सभेच्या कानार पडली आनी त्यांनी बार्नाबासाक अंतिओकियेक धाडलो. थंय पावतच देवाचे देणे पळोवन तो खुशाल जालो आनी सोम्याक विस्वासी रावूंक त्याने तांकां उर्बा दिली. कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावाटान भरलेलो मनीस आसलो. आनी सोम्याचो पाटलाव करतल्यांची संख्या जाय ती चडली. उपरांत बार्नाबास पावलूक सोदूंक तार्सुसाक गेलो आनी तो मेल्ल्या उपरांत त्याने तांकां अंतिओकियेक हाडलो. एक आख्खे वर्स थंयचे पवित्र सभेत ते जियेले आनी पुष्कळ लोकांक त्यांनी शिकवण दिली. अंतिओकियेक शिसांक
पयलेच फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडले. सर्वेश्वराचे उतर. देवाचे वडुपकार. जबाब जावन आसा सर्वेश्वराक जय. सर्वेस्पराक जय. पवित्र पर्वतार जे शार बांदला ते सर्वेश्वराच्या मोगाचे. जाकोबाच्या सगळ्या शारा नगरा परस शियोनाच्या दारवंटेची तो चड अपुरबाय करता. तुजे व्हडविके विशयी जायते जाणे त्याने सांगून दवरला. देवाच्या शारा. जबाब सर्वेश्वराक जय. म्हाका ओळखून बसतल्या मध्ये राहाब आनी बाबिलोन हांव लेखतलो. तसेच फिलिस्ता, तीर आनी इथिओपिया त्या शहरांक जल्मल्यांत म्हूण लोक वळखतलो. पूण सियोनाक सगळी माता म्हणटली, कित्याक आसा तितली शारां. तिची बाळा त्यानेच भोवत्या देवान सियोन शार थीर करून दवरला. जबाब सर्वेश्वराक जय. पोजांचे पटेर सर्वेश्वर असे बरयता. ओमकी ओमकी पोजा ह्या शारांक जल्मली आनी त्याचे राजकुंवर नाचून गावून थंय भितर सरतले. मन तुज्या गोफान चोगल्यांक ठिकाण. जबाब सर्वेस्पराक जय. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. म्हजो मेंढरा म्हजो तालो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो फाटलाव करतात. जय सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या जुआंव प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. अध्याय 10 ओळी 22 ते 30. हिवाळ्याच्या समयार जेरुसल्यांत भेटवणेची परब चलताली. देव मंदिरांत सोलोमाच्या तरंगांत जेजू भोंवतालो तेन्ना ताचे भोंवतणी एकठांय जावन जुदेवांनी ताका म्हणलें, केन्ना पर्यंत तूं आमकां दुबावान दवरतले? तूं अभिषेक जाल्यार आमकां खरेंच सांग. जेजून तांकां प्रतिपाळ केलो, तुमकां हांवें सांगलां आनी तुमी सत मानिनात. म्हज्या बापाची नांवी हांव करता ती कामां म्हजे विशीं गवाय दितात. पूण तुमी सत मानिनात, कित्याक तुमी म्हज्या मेंढरांतली न्हय. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. तांकां हांव सासणाचें जिवीत दितां. ती केदीच इबाड जावची नात आनी तांकां म्हज्या हातांतली कोणू काडून व्हरचो ना. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यात. तो सगळ्या परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतली कोणाच्यानूच तांकां काडून व्हरोंक जायना. हांव आनी बाप एकूच. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C21. कितें घालताय त्या उड्या, कितें घालताय ते कासे, याज्ञिक बाबाच्या हातार, कितें वेदीत दवरताय, कितें घालताय त्या उड्या, कितें घालताय ते कासे, याज्ञिक बाबाच्या हातार, कितें वेदीत दवरताय. म्हजो आत्मा आनीक
म्हजे काळीजानी मन म्हजो संतोष आनी दूख सगळी म्हजी जीण घालता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पोसवेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेव. सर्वेस्वरा, ह्या पास्काच्या गुटा वरवीं आमी सदां संतोश बरयत आसूं अशें आमचे भितर घडटा ती नवसोली सासणाच्या संतोशाचें कारण जावं म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्वराताय बादताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा, सर्व काले आमी तुका वाकानूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अदीक व्हरत्या दबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं पुर्वलो युग संपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी आमचें जिवीत परतून संपूर्णायेक पावलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार सगळो लोक, सगळो संवसार उलासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचें गीत सांगाता थांबनासतना गायतात. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर देव, स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी, सर्वेस्वराचे नाव येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्वरा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. कश्ट मरण सोसूंक कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या आशिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पळोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या आशिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत, पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासून आनी साबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उल्हासाक करात. भावार्थाचो गूट. सोम्या, आमी ओंडो खाताव आनी काळजीतलें पियेताव, तितले पावटी तूं परत येसर तुजें मरण परगट्टाव. देखून सर्वेस्वरा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडणेची खास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्वराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिहून आमच्या भाग्यवान बापा आनी डेरीक आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांचोय उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकुळत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे चुपोती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितात आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा स्वर पदवेदार बापा, सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन.
देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकलेले प्रार्थना आम्ही धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज येव, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तसे संवसारात जाव. आमचो दिसपतो प्रायसायचा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितात सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान बरवशान अंतरकलेल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजाची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जेद आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात. शेळयेच्या जेवणांका पयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D13. जेजू बऱ्या गावड्या, जेजू स्वादीक बोल्या, स्वर्गितांचो देवलोय, सोडूंक म्हाका आयलोय. जेजू बऱ्या गावड्या, जेजू स्वादीक बोल्या, स्वर्गितांचो देवलोय, सोडूंक म्हाका आयलोय. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा, आमची मागणी आयकून घे. आमकां सोडयल्या पवित्र देण्या घेण्यान वरवीं आतांच्या जिवितांत आमकां आदार आनी सासणाच्या संतोशाची खात्री आमकां मेळो.
क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे बडकर संत तुनी भोगता फिरकेचे कुळेच्या तुझ्या ग्रंथार खेळता बाळकचे सुरास तुझ्या ग्रंथार खेळता बाळकचे सुरास बाळक खेळता म्हणून सातान घाले देमी सम्रान प्रार्थन करी भक्ता साता तुनी सम्रान प्रार्थन करी भक्ता साता तुनी.